वर्सां 8-10 वर्सां जालीं आतां हांगर आमकां कांयच क्रॉप घेवंक मेळना, कित्याक तर ही रिवर आहा ते शिकेरी रिवर म्हणटा ती रिटेनिंग वॉल सगळी पॅडर जाल्ली आहा आनी तितूनच्यान उदक भितर येता, कांयच करूंक मेळना. मायमावाडो नेरुल वाठारांत बांद डॅमेज जाल्ल्यान दर्याचे खारे उदक लोकांच्या शेतांनी. भरते वेळार सतत खारे उदक येवन शेतांनी भरता, देखून गांवच्या शेतकारांक शेती करूंक मेळना आनी लायिल्ल्या पिकाचे नुकसाण जाता. हाचीच दखल घेत सालिगांवचे आमदार केदार नायक हांणी WRD इंजिनियरां वांगडा मेळून ह्या वाठाराचें इन्स्पेक्शन केलें. आमकां फ्लड रिटेनिंग वॉल बांदून दिवची, जेणे करून आमकां रोपां लावंक मेळटली अशी मागणी स्थायीक शेतकारांनी केल्या. लोकांक बऱ्या रित्या शेती करपाक मेळची आनी तांचें नुकसाण जावचें न्हय म्हण आमी जाता तितले बेगीन ही फ्लड रिटेनिंग वॉल बांदून दितले अशें उतर आमदारान दिलां. बाबा आमच्या हांगा शेतां कितेंच करूंक मेळना. उदक येयला सगळें मीठ पडलां, कितलें आसा कांयच करूंक मेळना. कितें तरी पावसा पयलीं करा, माती तरी कितें घाला. आमी ह्या शेतांचेरूच डिपेंड आहा. आनी कितें आनीक शेतां नाहीत आमकां. त्या खातीर मागीर केन्ना बांदता तें बांदना, आतां सद्या माती तरी घाला. इतली वर्सां म्हाजो देडीर लायतालो तेन्ना सगळी पीक जाताली. रोंपे लायताले, ऊल लायताले, कणयो लायताले. आतां म्हाका हांव करता म्हणजे म्हाका कांयच गावना. हे हारोणी येता आनी सगळें बुडटा हांगा. कित्याक एक फायदो गावना. सरकारा कडेन एकूच मागता की रिटर्निंग वॉल घालपाची, बेगीन घालपाची म्हणून. कित वर्सां 8-10 वर्सां जालीं आतां हांगर आमकां कांयच क्रॉप घेवंक मेळना, कित्याक तर ही रिवर आहा ते शिकेरी रिवर म्हणटा ती रिटेनिंग वॉल सगळी पॅडर जाल्ली आहा आनी तितूनच्यान उदक भितर येता, कांयच करूंक मेळना. शेतकार बाबडे हांगर हे घेताले मिरसांगाचे, मागीर कांदे आनी मागीर भिकणां कणगे लायताले, मात ते कांयच करूंक मेळना. आनी इतकी वर्सां जालीं आतां अशेंच आहा आमी, कांयच करूंक मेळना. प्रत्येक वर्सा उदीक येता भितर. आमी करूंक जाय म्हणून हांगर करता की एवरी टायम हाय टायड जेन्ना येता हें खारें उदक शेतान येता आनी तांकां शेतां लावपाक मेळना. आमी जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय जावंक जाय म्हणटा, म्हाका दिसता शेतकार, हांव सदांच उल्लेख करता, शेतकार आमचो इम्पॉर्टंट रोल प्ले करता. आमी शेतकाराक अन्नदाता म्हणटा, ते कित्येक वर्सां जालीं आमची ट्रेडिशनां सांबाळून शेतां आपली लायता आनी स्पेशली निल्ला गांवांत जे कंटिन्युअसली ते शेतांय लायता, मागीर आनीक अळसाणो लायता, भिकणां लायता, काळंगां. आमी काही दीस पयलीं पेपरांचेर फोटो पयले, आमचे मित्र उदय नायक हेंच्यांनी लायिल्ले. सो आमचे सगळे शेतकार जे भाव आसा हेंचो एक रिक्वेस्ट आशिल्लो की जी हांगा फ्लड रिटेनिंग वॉल आसा ही बेगींतल्या बेगीन जावची म्हणून. सो ताका लागून अलॉंग विथ फार्मर्स आनी आमचे WRDचे ऑफिशियल्स आसा, आमी सगळें सायड इन्स्पेक्शन केलां. ते बेगींतल्या बेगीन हेजो एस्टिमेट करतलो आनी जाता तितल्या बेगीन हांव ऑनरेबल WRD मिनिस्टराक मेळून हे जाता तितल्या बेगीन प्रायोरिटीचेर हें काम जावचें हेजी हांव खात्री घेतलो आनी जाता तितल्या बेगीन हें काम तांकां करून दितलो, जें करून फुडलीं शेतां तेंची आसा ही नाशाडी जावची ना आनी फुडलीं तांकां जे रावपाक जाय शेतां हेंकां भरपूर फायदो जातलो.